सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुमकां दिवं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सगळे आसूं. तुमची सगळे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, देवाचे वेदी सोरी आमी हांगासर आयिल्लीं आसा आनी होच देव आमचेर आपलो उजवाड घालता आनी होच विस्वासी देव आमकां सांबाळटा, राखता. ह्याच ताच्या विस्वासीपणा खातीर आमी आमच्या देवा बापाक दिनवासुया आनी पवित्र मिसान आमी पवित्रपणान वांटो घेवचे खातीर पातकी म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकांची बोगसणी मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर परबेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोड अपराध. हे पासत भाग्य सदांच आंकवार मारये सगल्यांक देवदूतांनी भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. एमीस भेटयता दिनवासनेच्या मनान आपल्या जल्मा खातीर देवाक दिनवासूंक मिस ऑल्गा फेर्नांदीस. तेच परी आयच्या दिसा आपलो वाडदीस मनयतल्या पासत आमी मागता. जेसी बार्रेटो, सिंड्रेला फेरेरा, तेच परी मर्लिन पाशेको. बरी भलायके पासत आमी मागता. एंथनी आनी हेली गोम्स हांचे पासत आनी उबारता आमी सेर्वोस मेनेझीस हाचो आत्मो. हे वेळार मागुया जी कोविड-19 पिडेंत वळवळटली आमची पिडेस्त भाव भयणां. हेर पिडेंत वळवळटल्या पासत आमी देवाक विनयता. सूर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, आमचो बावार्थ बरवाचो आनी मोग चडय आनी तुवें बासायलाय तें जोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फरमायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटय. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. भाग्यवंत पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, एकामेका ताय दोयाळ आनी काकूटबोध जायात. क्रिस्ता सोवें देवान तुमकां भोगशिल्लीं तेच भाशेन तुमी एकामेकाक भोगसात. जशें क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आमचे खातीर दोमदोमीत परमोळाचें देणें आनी योद्न कसो आपणाचेच देवाक समर्पण केलें, तशें तुमी देवाचे अपुरबायेचीं भुरगीं देखून ताची देख घेयात आनी मोगान जियेयात. कामसाराची, पोजोळपणाची आनी
आपसवाटपणाची सावळी पोरयान तुमचें मोदें आसूं न्हय. कित्याक असल्यो वस्तू पवित्र केल्ल्यांक सोबनात. गाळी, फोटी, पिसाट उतरां, न्हय म्हूण मोसकोऱ्यो, केश्टायो तुमचें मोदें आसची न्हय. हें सगळो तुमकां सोबना. हाचे बदलेक आर्गां दियात. हें मात मनांत दवरात की कामचाऱ्यांक, पोजड्यांक आनी आपसुवाट्यांक मुणगे कुड्ड्या देवाच्या बसप्यांक क्रिस्ताच्या आनी देवाच्या राजाच्या दायजांत वांटोना. पिसात वाडा वरी तुमी फसोना जावंक चोत्रायत घेयात. ह्याच वस्तूक लागून देवाचेर कोलपोतात, तांचेर ताचो राग देंवता. असल्या मनशाच्या भागा तुमी पडूं नाकात. एका काळार तुमी काळोखांत आसल्यात, पूण आतां सोम्यासोवे तुमी उजवाड जाल्यात. तर उजवाडाचीं भुरगीं कशीं जियेयात. देवाचें उतर हें. देवाचे गोड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. देवाची मोगाची भुरगीं कशीं ताचीच देख घेवया. जो मनीस नोश्ट्याची बूत घेवन चलोना वो पातक्याच्या मार्गार भोंवना आनी अधर्मी मनशाच्या सांगाता बसोना तो खरोच बागी. सर्वेस्पराच्या उपदेशाचेर ताचो संतोष. दीस रात ताचे नेम तो मनांत नियाळीत आसा. आमचो जबाब देवाची मोगाची भुरगीं कशीं ताचीच देख घेवया. व्हांवत्या व्हाळाच्या देगेक लायलेल्या रुखां काळा परमणे जातात फळां आनी कदींच भावोन पडोनात ताचीं पानां. असल्या रुखा वरी तो मनीस सगल्यो ताच्यो कोरण्यो सुफळ. आमचो जबाब देवाची मोगाची भुरगीं कशीं ताचीच देख घेवया. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक सय सय. सोम्या तुजें उतर सोत. सोता वरवीं आमकां संस्कारलोली कर. सर्वेस्पराक सय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू जुदेवांच्या एका देवस्थानांत एका सोनवारा दीस शिकोवन दितालो. 18 वर्सां देंवचारान वायटाकान केल्ली तसली एकली बायल थंय आसली. ती सामकीच पोंगी जाल्ली आनी कितेंच केल्यार तिच्यान तकली उखलून नीट रावूंक जायना आसलें. जेजून तिका पळयली आनी आपणाशी आपोवन हाडून म्हळें, आगे तुज्या वायटांतली तूं सुटली. आनी आपले हात तिचेर दवरिना फुडें ती सारकी उबी जाली आनी देवाक दिनवासूंक लागली. पूण सोणवारा दीस जेजू पिडा रोग बरो केलो देखून देवस्थानाचो अधिकारी रागार जावन असो लोकांक उलोवंक लागलो, वावर करून 6 दीस आसात त्या दिसांनी येयात आनी बरीं जावन वचात, न्हय सोनवारा दिसा. परतीपालून सोम्यान ताका म्हळें, आरे धोंग्यानो, तुमचे भितरलो जण एकलो धांवण्यांक बांदलोले आपल्या पाड्याक वो गाडवाक सोडून ताका सोनवारा दीस उदकाक व्हरोना. तर 18 वर्सां देंवचारान बांदून दवरलेली ही आब्रामाचे दुवेक ह्या सोनवारा दीस सोडची न्हय आसली. अशें तो म्हणटा आसतना सगळ्या
ताच्या दुस्मानाक लॉस जाली, पूण ताच्या ओजापांच्यो कोरण्यो पडोवन सगळ्या लोकांक मोठी खोस जाली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भणी बनो, आयच्या पयल्या वाचपांत बागयोन पावलू मोग करूंक आपयता आनी हो मोग कशे भाशेन करचो तें पयलेच वडींनी सांगता. क्रिस्तान तुमचो मोग केलो तसोच करात. आनी क्रिस्ताचो मोग कसलो काय? क्रिस्तान तुमकां बोगशिली तेच भाशेन तुमी एकामेकाक बोगशियात, एकामेका सवे दयाळ जायात. आयच्या शुभ वर्तमानान हीच दया आमकां दिसती पडटा. आनी जेजू खंयच्या वेळार दया करता? ज्या दिसा कांयच करूंक जायना आसलें त्या दिसा. सोनवारा दीस जुदेवांक कायदो आसलो, तांणी कांयच वावर करचो न्हय. आनी ह्या दिसा जेजू आपले हात पाठोवन एके वस्तोरेक बरी करता. आनीक हे वेळार देवस्थानांतलो मनीस अशें म्हणटा, ह्या लोकांक तिडटा, म्हणटा आनीक 6 दीस आसात, ह्या 6 दिसान तुमी येवन तुमच्यान बरी जावंक जायना. आनी हे वेळार जेजू संदीत घेता तांकां शिकोवंक आनी आमकांय शिकोवन दिवंक. बरें करूंक वेळ काळ घडयो नाकात, पूण जेन्ना मनीस गरजेक सांपडटा तेच वेळार आमी त्या मनशाक बरें करचें. हांव फाल्यां कोत्तलो, परवां कोत्तलो, आयज यो फाल्यां यो असलें बरेंपण जेजू आमी असलेची मनांत आमी बरेंपण करचें न्हय, पूण गरजेक सांपडला ते वेळार, आमकां दिसता ते वेळार काळ वेळ पडनासतना आमी बरेंपण शिपडावचें. असलोच मोग आयच्या पयल्या वाचपांत बागयोन पावलू एफेसकारांक बरोवन म्हणटा, जेजून तुमचो मोग केलो, जेजून तुमकां बोगशिली, बोगसूंक वेळ ना काळ ना, पूण आमकां त्याच वेळार आमी एकामेकाक बोगसुया, जेजू भाशेन जावंक वावरुया. हीच कृपा ह्या आयच्या पवित्र मिसान आमकां मागुया अशें जावं. तुझ्या बोवी दोळ्या मुखार बापा सुडो दोबो जेजू निर्मळ भुरगो तुजो उड्या भितर लिता कोणयो दोषी जेजू सोबे सुगली हिरवळ पाखी भुरगी तुझी गोवांच्यो कोणयो आमी उदकाचे थेंबे आमी जेजूचे सांबे आमी जेजूचे सांबे आमी. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या देवाक सुरवेसपूर मारून घेवन. मोहिमेवून देवा आमच्या बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्यांचेर तुजी दिश्ट घाल. अशें आमचे सेवे वरवीं तुका ओदीक मोहिमा आमी दिवंक पावूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता.
सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओयो अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमतां, जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगडटां. तीर बरवाशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक अंतरेकतां. देखून आतां देवदूतां भक्त सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेश्वर तूं, सर्ग आनी संवसार भल्ल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेश्ट घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेश्ट घेयात आनी आदले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खराचें रगत, पातकांचें भोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापाक, फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागयोन धरून दिता आनी सर काडी तुका मानवल्यान ते तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार
दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशानोत रेखता तर आमकां तुजे उदार काकडुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगाडा म्हजे खाड जावन तूं आयलाय ह्या तुज्या आसण्या पासत जेजू तुका दिन वाचता. दुसऱ्याचो मोग करूंक हें तुजें खुडी रोगताचें जेवण म्हाका कुरपा दिता. हे तुजे कुरपे पासत जेजू तुका वाखाणटा. असलीच कुरपा आमची भाव भयणां अंतरेकतात जांकां तुका शेवूंक मेळना. हे वेळार ह्याय आमच्या भाव भयणांक ओत्मीक दर्शन स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांचे लागीं कर आनी तुका शेवल्ल्या परी जेजू आमच्या भाव भयणांक भोगून दी. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाड बापा तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फोड जावं ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवंतपणांत वांटो मेळ्ळा. तर जें खुणे रुपान आमी समोरमून घेतलां तें ह्या जिवितान स्वतान आनी स्वर्गार संपूर्णायेन आमकां मेळोशें कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया.
तुजे सरशी आयल्या दुनिया मोजत तुजी मागूक आमकां घाल तुजी नदर तुजी काकरुतीची दयेन आमची गरज भागय जेजू तूच आमचो देव तूच आमचो समी हे वळखून आमी तुका तुजे मुखार सर पडटा घाल तूं नदर देवा तुजी जेजू मोगाडा आमचेर तूं नदर घालताय काकरुतीची हेच काकरुतीची नदर घालून तुवें आमकां सांबाळल्यात राखल्यात ह्या तुज्या मोगा पासत आमी तुका वखाणटा जेजू हो वेळ तुजे बरोबर सारूंक आमकां तुवें हें देणें फावो केलाय ह्याय तुज्या बरेपणा पासत आमी तुका वखाणटा सोनिया आमकां सगळ्या वायटांतली तुवें निवारली पिडेंतली तुवें सोबार जाणांक बरी केली आमच्या प्रश्नांतली तुवें आमकां सोडयली सगळ्या तुज्या बरेपणा पासत जेजू तुका वखाणटा आनी व्हडांतलें व्हड बरेपण तुजे मुखार वेळ सारूंक आमकां फावो केला ह्या तुज्या बरेपणा पासत आमी तुका वखाणटा तुजी बरेपणा
मुखार आमच्यान बादोंक जायना. आमचे ह्या दिनवासते वरवीं तुजें कांयच चडना वाडना, पूण आमच्या जिवितान तुजी कृपा वाडटा चडटा. तुजें बरेपण अदीक अदीक आमकां दिसता जेजू. हे तुज्या बरेपणा पासत आमी तुका वाखाणटा. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत तांच्या ह्या जिविताच्या देण्या पासत तुका दिनवासता जेजू. ऑल्गा फेर्नांडीस, जेसी बर्रेटो, सिंड्रेला फेरेरा, मर्लिन पशेको, हेर आमची भाव भयणां जीं आपलो वाडदीस मनयतात, हेर दीस मनयतात, तांची पासत आमी तुका दिनवासता जेजू. हे वेळार मागता आमी बरे भलायके पासत एंटनी आनी हेली गोमेश, हेर आमच्या भावा भयणांनी आपणा पासून मागूंक लायला. तांचोय हे वेळार जेजू तुजे मुखार उगडास करता. फॅनी फेर्नांडीस, जे आल्मेदा, हेर जी आमची भाव भयणां, तांची कुटुंबां तुका उबारता जेजू. हे वेळार उबारता तुका जेजू. आख्खो संवसार कोविड-19 पिडेंत वळवळटलो. आमकांय जेजू सुरक्षीत सांबाळ आनी जे पिडेंत आसात जेजू तांकां तुज्या रोगतान धुवून काड. ही पिडाय जेजू ह्या संवसारांतली नपयत कर तुज्या रोगताचे पोदवेन जेजू. उबारता तुका आमचें गोंयचें राज, भारत देश, अमेरिकेचो देश, गल्फ, ब्राझील, कॅनडा, रशिया, आफ्रिका, मोजांबीक, UK, फ्रांस, जर्मनी, स्पेन, इटालिया, आख्या संवसाराचेर जेजू तुजें उमळीक रगत शिवराय आनी तुज्या रोगता वरवीं हो संवसार पेकय जेजू. क्रिस्ताच्या वतम्यान आमकां पवित्र कर. क्रिस्ताची कुडी आमचें थारण कर. ह्याच तुज्या पवित्र रोगतान आमकां नाडूय जेजू. हें आमी तुजे लागीं प्रार्थून मागता. Oh
अगणित काकूळच्या देवा, तुजे मुखार आमी सोरपटून आसाव. आख्या संवसारा पासत मागूं कोरोना व्हायरस ही पिडा निरंतरा खाली येवं तुजोच आशिर्वाद आमी मागता जेजू. हे पिडेक लागून दोगतल्यांक भलायकी, हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सीक, हेर वावुरप्यांक मनाची शांती, सुरक्षा. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां कश्टवतात, तांकांय मनाची शांती. पिडेचेर सोद करतल्या दोतोरांक हे पिडे नवे वखद सोदून काडूंक तुजो उजवाड, आनी जे सोद अपूर्ण आसा ते संपूर्णायेक पावूंक जेजू तुजो आशिर्वाद. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां भुकेन आसात, बेकार आसात, धंदो ना, रिणांनी भरल्यात. असलें सगळें जेजू दोयाड काड जावं उत्पन्न कर, आनी जी दोयाड जातात तांकां तुज्या आशिर्वादान तुजे कुरपेन भर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणान उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता हें वळखूंक आमकां तुजी कृपा दी. आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मास्क घालून आनी तुजे मुखार सरपटून मागणें करून हे पिडेचेर आमच्या जैत व्हरूंक जाता हें वळखूंक आमकां तुजी कृपा, तुजो उजवाड, तुजो आशिर्वाद दी जेजू. आमेन.